say hallelujah. Losnaka hallelujah. भयणीनो हे सांग आसा आमचें क्रिस्तांव जिविताचें एक मिसांव मिशन आनी मिसांव म्हणल्यार म्हज्या कुडींतल्यान म्हज्या आत्म्यांतल्यान दुसऱ्यांक पावोंक जाय आनी हेच मिसांव दर एक मनशाक देवान संवसारांत दिलोलें आसा दर एक मनशाक जावं तो एक याज्ञीक जावं तो एक काजारी जावं तो एक अंकवार कोणी जावं तो दर एक मनशाक आप आपले भाशेक आपणे आसा आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा वोकेशन आनी आमी कोंकणी म्हणटा तें कितें आपणे आनी आपणे आमकां देव केन्ना दिता जेरेमायाच्या पुस्तकान बरयलां अध्याय 1:4 आवयच्या कुसव्यान तुका हांवें विंचून काडला केन्ना काडला आवयच्या कुसव्यान म्हाका देवान विंचून काडला हांवें चिंतून ना की हांव याज्ञीक जातलो म्हणून हांवें केन्ना म्हाज्या जिवितान नियाळ करूना की याज्ञीकी जिवीत हांव स्विकारतलो म्हणून पूण ते वेळ येता जिवितान देव खंय तरी म्हाका कळीत करता तुमी केन्ना चिंतले काजारी जाल्यात कितले काजारी जाल्यात हात वयर करात या काजारी जाल्यात इतलेच हात करतात हात वयर लावंक जाय काजार जावंक न्हय कितले काजार जाल्यात अशें देवा आमकां काजार जाला न्ही जर तूं काजार जालाय तर तुजें तें आपणे आनी तें मिसांव म्हागेलें थोड्यांची काजारी जिवीत जाली कितलीं वर्सां 5 जाली 10 जाली 15 जाली थोडी 20 जाली थोडी 25 जाली थोड्यांगे दादले मनशां पिड्यार जाल्यात थोडी विधवा बायलां आसात थोड्यांगे बायल मनशां पिड्यार जाली भाव भयणीनो हे सगळे जिविताचे यात्रेन काजारी जिवितान आमकां हे मिसांव पूर्ण करूंक जाय शांती पावोंक जाय काजारी जिवितान केन्ना अंकवारी जिवितान थोडे आमचे भाव भयण अंकवार रावल्यात वेगवेगळ्या कारणाक आवय शीक आसलेली बापूय शीक आसलेलो वेळ मेळोंक ना काजार जावपाचें चिंतोंक ना आवयची चाकरी करता करता केंस पिकोवंक गेले आनी आतां काजार जावंक तो वेळ सोडलो पूण ते मिसांव भाव भयणीनो एक मिसांव जर हांवें म्हज्या मुखेन घेतलें कितें म्हाका देवान विंचून काडला आवयच्या कुसव्यान म्हाज्यान केलें तशेंच भाव भयणो एक उतरां आमकां आयकूंक मेवता हेच्या शुभ वर्तमानान सर्वेश्वर देव तुमचें सगळें आसो हेजो अर्थ कितें म्हणल्यार सर्वेश्वर देव आमच्या सांगाता आसता कितल्यांक दिसता आसता म्हणून हात वर करया पळयात लज नाकाय आनी म्हणलें म्हज्या काळजान ओप्पो म्हाका जिवो दवरता सर्वेश्वर देव म्हज्या सांगाता आसा तो म्हज्या पाठीशी नाही तो म्हज्या फाटल्यान ना तो म्हज्या सांगाता आसा सर्वेश्वर देव तुज्या सांगाता आसा भाव भयणीनो हांव म्हणटा सदां सर्वेश्वर तुमचें सगळें आसो म्हणल्यार आनी तुमी कितें म्हणटात तुमी ताळो व्हडलो जायना झगडटाना ताळो व्हडलो जाता पूण मिसान येयल्यार ताळो आमगे भुरग्यांगे ताळो आतां बारीक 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 जावंक लागलो आसा आतां सगळे आमचे एगोचीन सिंधुदुर्गान आवाज आतां कितें जावंक लागला सर्वेश्वर देव तुमचे सेवाचो लोकांचो आवाज आनी कोणें व्हडल्यान म्हणल्यार कोणें म्हणलें इतलें व्हडल्यान तो मुट्टा बाबा ताकाय म्हणूंक दिनाय तेजे मिसांव ताका करूंक दियात तो मुट्टा ताकाय करूंक दिनाय आनी जो करिनात ओगी आसता भाव भयणीनो हे उतर मिसांव पूर्ण करून आमकां सर्वेश्वर देव म्हणटा हांव तुज्या सांगाता आसा
हांव तुज्या सांगाता आसा म्हणल्यार कोण तरी म्हज्या बरोबर आसा. आमच्या मदकाक बरीचशी भाव भयणी आसात. जेन्ना तुमच्या जिवितान एक वेळ येयलो, एक त्रास येयलो, जो पिडा येयली हातान, तुमकां दिसलें कोणूच म्हजे बरोबर ना, तेन्ना तुमकां दिसलें की सर्वेश्वर देव तुमचे सांगाता आसा. दिसलें वय की ना? म्हणून तुमी हांगासर येयल्यात. म्हणून तुमी 3 वर्सांसून घरांतली भायर सरली, तयारी करून पावयलो, भुरग्यांक न्हेसयलें. म्हणून तुमी आपलो वेळ वेगळी वेगळी भावन तुमी मिसाक पावली. आनी हें जावन आसा हे क्रिस्तांव जिविताचें एक मिसांव, मिशन. भाव भयणीनो, दर एक भाव भयणी आमच्या मदका तुमी खंय बसल्यात, तूं चिंता आसतलो ह्या वेळार हांव कितें मिसांव कोत्ता. जरी करना जाल्यार आयकोया, एक असो एक व्यक्ती जो ह्या संवसारान येवन गेलो, तेची आवय गर्भेस्त आसतना तिणें म्हणलें, जेन्ना हो भुरगो जल्माक येतलो हांव ह्या भुरग्याक सायबीन मांच्या पांया तळा धरतली. कितल्यो अशी आवय आसात की आपल्या पुताक ओ तुवेक सायबीन मांच्या पांया तळा धरलेले आसात. घडये तेन्ना आमकां तें चिंतप येयना, पूण ते घडये आमी झगडटा आसतली वेगवेगळ्या कारणाक. सासू झगडटा आसतली सुने कडेन आनी सून झगडटा आसतली शाशे कडेन. कितें आनी घोवा कडेन झगडटा आसतली जेन्ना भुरगो पोटांत आसतना. वय की ना? वय की ना? खूब आमची भाव भयणी झगडटा जेन्ना भुरगे गर्भेस्त आसतना. आनी त्या देखून ह्या घडयेक आमकां तुमच्या मुखार एक उदाहरण दवरता. ह्या उस्तोरीन कितें म्हणलें? हांव ह्या भुरग्याक सायबीन मांयच्या पांया तळा धरतली. आनी बरेचशे लोकांनी तिका विचारलें, तूं कित्याक सायबीन मांयच्या पांया तळा धरताय? अशें आसात न्हू लोक प्रश्न करूंक. थोडे लोक प्रश्न करूंक खूब आसात. हालेलुया. आयकुया भाव भयणीनो, आमकां सैतान बरी वस्तू आमकां आयकोंक, बऱ्या वस्तू आमकां आयकोंक तो दिना. कित्याक तो म्हणटा तें तुका न्हय तें. ओ पाद्री आयज 2 दीस येयला तो तुका न्हू तें. भाव भयणीनो, सायबीन मांयचो संदेश सगळ्यांक आयज आसा. ती कितें सांगूंक सोदता आमचे लागीं, ती कितें सांगूंक सोदता. हो संदेश तुमच्या मदकात कोणाक तरी पावतलो, कोणाक तरी आपले थाळीस म्हूण हांव जेजूक उक्तें करतलो. पूण ह्या अस्तरीन जग दिलो प्राण तिणें सायबीन मांयच्या पांया तळा भेटयलें. आनी थोड्या दिसांनी वर्सांनी ती आवय पिड्यार जाली आनी ती परम सेवा चाकरी केली. कोण आसा माई गेल्या उपरांत? पयलो अधिकार कोण आसता? माय गेल्या उपरांत कोण सांगतलो? घोव आसता न्हू की सासू माय? भाव भयणींनो, जेन्ना ही अस्तरी नायस जाली, हो सासरी जिविताक पावली, आपल्या डॅडीन ताका वाडयलें. कितले अशे दादले मनशां आसत घडये संवसारान बायल नासतना आपल्या भुरग्यांक वाडयला, सगळी सेवा चाकरी केली, भासणां घातली, भुरग्यांक न्हावयलें, सगळे वस्तू केले त्या भुरग्याक. आनी ह्याच भुरग्यान आपल्या पायक पुरलो, इम्पेर केलो. जेन्ना तो व्हडलो जालो, त्या व्यक्तीचें नांव कळत कळत तुमी आयकलां आसतलें घडये खंय तरी. ती व्यक्ती म्हणल्यार कोण? जॉन पॉल द्वितीय. आयकलां? थोडे वर्सां पयलीं आमी मिसान कोणाचें नांव घेताले? आसात तुमी जागी? कोण हो जॉन पॉल? जॉन पॉल द्वितीय, जॉन पॉल द सेकंड. तेजे उपरांत बेनेडिक्ट येयलो
आतां आसा पोप फ्रांसीस दर एक मिसान भुरग्यांनो आयकात आज तुमचे मोबायल सगळे आतां तकलीन गेला आतां कांयच आमकां समजना फुडें बाबा ही व्यक्ती जॉन पॉल द्वितीय सेकंड हो जावन आसा हो व्यक्ती हांव तुमकां उदाहरण दिता तिगायनी आपले मिसांव केले आवयन आपले मिसांव केले की ना व्हडले म्हणत वय की ना सगळे सांगात वय व्हडलो ताळो जगडटा ना कशी जगडटात व्हडल्या ताळो वय की ना व्हडल्यान वय वय म्हणटात की हय म्हणटात आमची भास बदलता न्हय भाव भयणींनो मायन आपले मिसांव पूर्ण केलें बापायन आपले मिशन मिसांव पूर्ण केलें आनी पुतान आपले मिसांव पूर्ण केलें बाब तिगायनी केलें जॉन पॉल एक याज्ञीक जालो एक बिश्पाचे वावर ताणें केलो एक कार्डिनलचो वावर ताणें केलो आनी निमाणें ताणें एक पोप जॉन पॉल सेकंड कोणें चिंतूंक ना हो पोप जातलो म्हणून कारण हे सगळे पोप जाले पयले इटलीचे फकत तेजे उपरांत जालो 264 पोप जॉन पॉल सेकंड आनी ह्या व्यक्तीन बाबनो आपले मिसांव सुरू केले एक याज्ञिकी जिविताचे आनी तेणे आपले सगळे जिवितान चड मोग तेणे सायबीन मायक दिलो कारण सांगात पळया कित्याक तेज्या आवयन कितें केलेलें तिका खंय भेटयलेलो खंयसर भेटयलेलो सायबीन मायच्या पांया तळा आनी तो विसरूंक ना तेगे डॅडीन ताका सांगलोलें बरें तें आमी आपल्या भुरग्यांक सांगता वय की ना पूण आयज आमी भुरग्यांक बरें सांगता की वायट आयज व्हडलो निहाळ हा बाबा न्हू जेन्ना तुमी झगडटात तुमच्या घरांनी आमची भुरगीं आमकां पळयतात तेन्ना आमी शेतां बाटा पासून झगडटात घरा पासून झगडटात भाव भयणी झगडटात भाव झगडटात धाकटी भुरगीं पळयतात आनी आमचे उपरांत ती तशीच जातली जावंक जाय तशी जावंक जाय बरी जावंक जाय की वायट जावंक जाय बरी जावंक जाय आनी हेच कोणे भाव भयणीनो बापायन सांगलें बाबा तुका आवयन तुज्या तुका भेटयलोलो गोडे तिचे काळजान ते रिगले बरी उतरां आमच्या काळजान रिगतात भाव भयणो आनी जेन्ना ती काळजान रिगतात दोळ्यांतली कितें जातात दुकां येतात कारण तो उगडास खंय तरी एक येता कारण ते उतर तोपता काळजान जॉन पॉलाचे काळजान ते उतर रिगले आनी घोडे त्याने आपल्या जिविताची यात्रा ते मिसांव शांती पावयले तुम्ही पळयताय कॅथलीक कॅरिझमॅटीक म्हणटात न्हय हे कोणें सुरवात केली पूर्ण स्फूर्तीन पोप पॉल VI जालोलो पूण पूर्ण स्फूर्तीन कोणें सुरवात केलें भुरग्यांनो जय मेली तुमकां कोणें सुरवात केलें पोप जॉन पॉल सेकंड कोणें चिंतूंक आमी इगोजीत केन्ना ताळयो पेट्टाले हांव पयलें कोणें चिंतूंक ना केन्ना हात उबारताले आमी चिंतलेलें चिंतूंक ना पूण जेन्ना पोप जॉन पॉल सेकंड तेन्ना तेणें आपलो अधिकार स्विकारलो ताणें कितें केलें सांगात पळया ताणें सांगलें सगळे खिडक्यो उक्ते करात दारां उक्ते करात वॅटिकनची आनी कितें म्हणलें पवित्र आत्म्याक स्वागत करूया आतां हेचो अर्थ कितें इतली वर्सां पवित्र आत्म्याक स्वागत करूंक ना घोडे खंय तरी इगोज सुटलोली
पूण पोप जॉन पॉल सेकंड कितें म्हणलें जेन्ना खुर्ची मेवता मनीस आपले सगळ्यांक इसवता उगडास धरत जेन्ना एक नेता त्या खुर्ची मेवलो उपरांत मागीर कितें करता तो मागीर तो आपल्या लोकांचे कांय चिंतना हालेलुया तो चिंता की ना चिंतना पूण जेन्ना पोप जॉन पॉल सेकंडाक ते खुर्ची हो तेका कोदेल अधिकाराचें मेवलें तेणें म्हणलें खिडक्यो आनी दारां सगळीं लोकांक कळोवन दी आमी कितें कोत्ता आमी कितें हे सगळें मांडावळ कोत्ता लोकांक कळोवन दी आमकां लोकांक देखून पावंक जाय जॉन पॉल सेकंड इंडिया येवन गेलो कितल्यांक जाणा तें येवन गेला थोड्या भुरग्यांक लोकां आसतलें घोडे पूण तो येवन गेलो हांव कित्याक उलयतां आयज ह्या मिसाचेर कारण आमचे मिसांव सुरवात जाता ती आमच्या फॅमिलीन एक आवय एक बापूय आनी तो मोगाचो फळ कोण आसता एक भुरगो थंयसून मिसांव सुरू जाता आयज तरी म्हज्या जिवितान मिसांव सुरवात जावंक जाय खंय तरी एक उदाहरण म्हजे मुखार देवान दवरलेलो आसा अशें कितले आनीक आसात भाव भयणीनो तुमचे मुखार आनीक उदाहरण दवरता जोसेफास खंयसरलो गोंयचो न्हू की सिंधुदुर्गचो जोसे आसतलो खंय तरी आमच्या गांवांत न्हय पूण हो जोसेफास त्याने आपली जिविताची यात्रा सुरू केली आणि म्हणटात तो गोंयासून चलोन मँगलोर गेलो तुम्ही मँगलोर कडेन पावला आसतले मडिपू हो गांव आसा आणि त्या गांवांत त्याने आपलें कार्य सुरू केलें एक याज्ञिकी जिवीत भुरगेपणान त्याने 25च्या अधिकार वर्सान त्याने याज्ञिक स्विकारले आणि त्याने आपले मिसांव सुरू केलें जेजूचे उतर परगटून जेजू भाशेन जिवीत जिवंक बाबेने गोंयांतसून मँगलोर चलोवन कितले दीस लागतले सांगात पळया तुमचो अंदाज थोडे हुशार आसात मेजून आतां गुगलाचेर सुद्दां क्विकली डिस्टन्स फ्रॉम गोवा टू मँगलोर आतां वचून सोदात कितले किलोमिटर आसात पूण ताणें सगळी वाट चलोवन जोसेफास ताका म्हणटात आमी गोंयचो पात्रो देखून न्हू फ्रांसीस शावेरा बरोबर ताकाय आतां आमी उगडास दिता जोसेफास भाव भयणो चलोन गेलो आपली वाट बरीचशी आमची भाव भयणी चलोन येतात मिसाक थोडे कडेन वाहनां आसात पूण थोडी आमची भाव चलोन येतात थोडी सायकलीचेर येताली पयलीं आतां बायकाचेर थोडे म्हणटा पयस रावता भाव भयण उगडास दितात तुमचे दर एक पावल जेन्ना तूं चल्ला इगोर्जी कोणें आपले पावल देव तुमचे मागणें सदांच आयकतलो पूण जेन्ना घरासून भायर सरतना एकूच उतर आसलें काळजार थोडीशी भाव भयण झगडोन भायर सरता घरांतल्यान न्हय केन्ना केन्ना बायल पयलीं वयता घोव मागीर वयता केन्ना केन्ना भुरगीं पयलीं वयतात मागीर पाय वयता मागीर माय वयता काम आसल्यार वेगवेगळ्या कामाक ताका कांय केन्ना केन्ना मिशीक आसता कोण तरी घरा आसूंक जाय कोण पिडेस्त आसात तेजी सेवा चाकरी करूंक जाय कोण पिडेस्त आसल्यार घरान हांवें पिडेस्ताची सेवा करूंक जाय कितें मिसाक वचूंक जाय कितें म्हत्वाचें सेवा गरजेची कित्याक देव पळयता कित्याक तुका मायक सोडूंक जायना कित्याक ती अंतरुणाचेर आसा पूण हांवें फाटीं कळूंक जाता फादर म्हजी मायशीक आसा म्हाजे मिसांव मायेची सेवा चाकरी करून माय जागेचेर आसा म्हजो डॅडी जागेचेर आसा बरेचशे भाव भयणी हांगासर तुमी सेवा चाकरी केलोली आसा अंथरुणाचे सगळे पुसोन नितळ करून केलेले ते मिसांव देव केन्ना विसरचो ना
देव केन्ना विसरचो ना. जरी हांवें ही चाकरी सेवा चाकरी म्हणल्यार मिसांव जरी हांवें केला जाल्यार, माय पायची सेवा जरी केल्या जाल्यार, जरी हांवें माय पायक सांडलें, माय पायक हांवें रडयलें, माय पायक दुकां हाडली, तर म्हजें मिसांव अपूर्ण रावतलें. भाव भयणीनो, जेन्ना एक सून दुसऱ्याच्या घरा वयता, हांवें त्याच भाशेन त्या मायक मोग करूंक जाय. त्याच भाशेन हांवें त्या पायक मोग करूंक जाय. तितलोच मोग आयज आमची भुरगीं कळना मायच्या घरा वचो की पायच्या घरा वचो. हालेलुया. खरें की खोट? भुरगीं सांडल्यात श्यामाय कडेन वचूं की आनी माय श्यामाय कडेन वचूं? भुरगीं चिंतून पडटा कोणा लागीं वचूं? हांवें जरी मिसांव करूंक ना, सायबीन माय आयज आमकां कितें सांगूंक सोदता. हें मिसांव देवान आमकां दिलोलें आसा भाव भयणीनो. गडे जुजेबाजान आपलें मिसांव मेंगलोर, पूण ताका एक मोन आलेलें श्रीलंका वचूंक. पूण जेन्ना तो बिशप आसलो तेन्ना ताका परवानगी दिवंक ना. आनी ताणें सायबीन माय लागीं मागलें की म्हाजी फुडची यात्रा, म्हजें फुडचें मिशन, म्हजें मिसांव म्हाका श्रीलंका पावोंक जाय. जुजेबाजाच्या दोळ्यान कोत आसतलें भाव भयणीनो. आज बरेचशे चेडवा भुरग्यांच्या पांयान काळो धागो आसता. पळयलात न्ही? उजव्या पांयान काळो धागो आसा जाल्यार कातरून उडयात आनी कोत घालात. बरेचशे भाव भयणी काळो धागो घालतात पांयाचेर. पूण जुजेबाजान आपल्या दोळ्यान कोत घाल्लें म्हणून ना, पूण हांवें तसो मोग करूंक जाय. कोत कोणी घालता? थोडे कोत मोडटा आनी कितें करता? फादर कितेंय कितलेंय कोत मोडटा. पूण जुजेबाजाक एक कोत मोडोंक ना. कितलीं वर्सां आतां म्हणलें हांवें, कितलीं वर्सां? 24 वर्सां, 24 years श्रीलंकान तो रावलो. एक मिसांव गोंया सोडलें ताणें. सगळ्या फॅमिलीक ताणें बाय बाय म्हणलें. आतां पुतून येयना, म्हजी वाट पळय नाकात. तो पुतून केन्ना गोंया पावूंक ना भाव भयणीनो. 24 वर्सां श्रीलंकान ताणें चलोन काडली. 30,000 लोकांक ताणें बाल्तीम दिलें. कितले लोकांक? 30,000. आतां जाले 3 लाख. कितली भुरगीं जाली. पूण कितें एक मिसांव घेवन तो घोड्यान कितें जाल्लें? कितें? फकत कोत घोड्यान घालूंक न्ही, पूण तें सोत मानूंक. अशें म्हणटा जेन्ना जुजेबाज गोंयासान भायर सरलो, तो सायबीन मायचे इमाजी लागीं तेणें तिंबी घायली आनी तेणें म्हणलें, सायबीन माय, हांव म्हाजें काळीज तुका भेटयता. कितें म्हणलें? म्हजे लागीं भांगर रुपये ना, म्हजे लागीं कांय तुका दिवंक ना. थोडो लोक पळयता न्हू कोणें कितलें घायलां आनी म्हाजें नांव घेतलां. हालेलुया. आनी पाद्रीन मागीर नांव घेवंक ना. तें मिसांव ना भाव भयणीनो. तें मिसांव ना. आनी जेन्ना म्हाजें शेवट जातलें
जे म्हणटलो तुवें सगळें स्वार्थीपणा पासत तुवें केलें. आज कितलो लोक स्वार्थीपणा पासत करता, सेल्फिशनेस, आनी तो निस्वार्थी वावर करता आपलो मिसांव. कितें म्हणलें जेजेबाजान? व्हडल्यान म्हणत सायबीन माय हांव म्हजें काळीज. व्हडल्यान म्हणत सायबीन माय हांव म्हजें काळीज तुका भेटयता. इंग्लिशान बरें वयता तें, मदर मेरी आय कॉन्सेक्रेट माय हार्ट टू यू. आय कॉन्सेक्रेट माय हार्ट म्हणल्यार तूं म्हाका सांबाळ, म्हाका वायट वस्तू पासून सांबाळ, म्हाका वायट लोकां पासून सांबाळ, म्हाका वायट मनशां पासून सांबाळ. हेचो अर्थ कित्याक आमचे काळीज केन्ना बदलता म्हूण सांगूंक जायना. म्हूण हें उतर सायबीन माय हांव म्हाजें काळीज तुका भेटयता. आमचे मदकाक कोणें आयकता जाल्यार ह्या वेळार रातीक न्हिदचे आदी तुका दिसता जाल्यार सायबीन माय हांवें म्हजें काळीज रागान बोल्ला, हांवें म्हजें काळीज म्हज्या भाव भयणीक भोगसणें दिवंक ना, हांवें म्हजें काळीज संवसारी वस्तूचेर दवरला. सगळे वस्तू जाय आमकां भाव भयणू देव आमकां दिता. तुमी कश्ट करतात, बरेचशे भाव भयणी कश्ट करतात, नुस्तें विकून, भाजी विकून, वेगवेगळो वावर करून वेगवेगळ्या वावरांनी आसात. पण उगडास जरात तुमचें सगळें मिसांव काळजारी जिविताची देव केन्ना सांडचो ना. आनी हें मिसांव भाव भयणू अशें म्हणटात तेन्ना जोसेफास अंतरलो तेच्या नांवान एक इग्रोज बांदला श्रीलंकान सायबीन मायच्या नांवान. तेची समाधी थंय आसा. हांव कित्याक सांगता आयज सांजेच्या वेळार घडये थोडो वगत जाला, पूण हे दोन उदाहरण हो दोन एग्जाम्पल्स तुमच्या मुखार दवरता आनी मागुया की म्हजें मिसांव जेजू भाशेन जेन्ना जेजून आपलें मिसांव केलें न्हय, क्रुसाचेर मरून पुनो जिवन जावन आमचें मिसांव तुमच्या जिवितान कश्ट आसात, बरेचशी भाव भयणीक कश्ट दुख आसा. उगडास जोरात पुतून उगडास करता. सर्वेश्वर देव तुमचे सगळे आसूं. आमेन.